कॉन्स्टिट्युएन्सी सिलेक्ट केला हिंगा कार्यक्रम करपाक म्हणून उलयश न्ही पयलें मातशें बारीक एक सांगू वयता रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मुख्यमंत्री आमगे एक पोरजेंचो ब्रिज आहा सो हांव रिक्वेस्ट करता तो तेजें काम पेंडींग उरला तो तें मातशें पळोवपाचें कित्याक रेलिंग आहा ते सामके कोणबेले हांवें मोडलोले असेंब्लीन ऑर्डर दिल्ली पेंटींग करपाक म्हणून कोणबेल तेन्ना पेंटींग करूं जायना तेजेर आमचे आल्दोना मार्केट आसा ते आनी आमी स्पेशली मुख्यमंत्रीक दिलोले ते टू GSIDC CM ते बेगीन ऑन प्रायोरिटी कित्याक लोकांची गरज ती लोक आल्दोनचे मोयऱ्याचे नाशनलाचे उस्कोयचे आनी बास्टराचे सगळे येतात थिंगा विकपाक नाल्यार घेवपाक आनी डिले जाले जाल्यार लोकांची परिस्थिती चिंतून आमकां नाका आशिल्लें तें मोडपाक म्हूण पडटाले कुडके कुडके आनी कोण मोरपाक लागलो देखून आमकां घेवपाक पडलें हांव देखून रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल CMाक आनी एक सांगता तुमकां GSIDC अंडर CM हांवें पळयलां बरें काम करता आनी देखून हांवें सांगलोलें ताका हांव तुका रिक्वेस्ट करता नॉट डिपार्टमेंटली GSIDC हातीन घेवपाक आनी तें एग्री केल्लें हांव रिक्वेस्ट करता मातशें फायल बेगीन घे म्हण आनी कंप्लीट कर आयज म्हजें घर स्किमाचें आहा तें हांव फकत 3 पॉयंट सांगूं सोदता ऑनरेबल मुख्यमंत्री एक नंबर्ड फॉर्म आसात हांव रिक्वेस्ट करता कित्याक कायद्यान कांय ना ते नंबर आसपा जाय म्हणून आनी नंबर आसा जाल्यार आनी लोकांक फॉर्म पावना जाल्यार मातशें चिंत करप्शन जातलें आनी नाल्यार फेवरेटिजम जातलें तो मुजो मनीस न्ही कोणाक आदार दितात जाल्यार सगळ्यांक दिवपाचें आनी कायद्यांनी हांवें पासून गजाटेचेर डावनलोड केलें जाल्यार टायप केल्यार आनी लोकांक दिले जाल्यार तेंय फॉर्म जाता कायद्यान कांय म्हणलें ना नंबर्ड फॉर्म दिवपाचो बरें प्रिंटींग प्रेस आसा तूं विकता जाल्यार तिका नंबरींग आसपा जाय म्हणून घेतात जाल्यार डेप्युटी कलेक्टर मामलादार ऑफिसान घेतात जाल्यार नंबर ना गरज ना तें मातशें क्लॅरिफिकेशन तुमगे ऑफिसरान दिवपाचें सेकंड हांवें मुख्यमंत्रीक एक कायदो आसनी पयलो हांवें एक सांगलोलें की आमचे कितले शेतकारान गोर बांदिल्ले आनी हांवें लेटर पासून बरयल्लें CMाक मेळ्ळोलो तेन्ना एजी पासून आशिल्लो कितें जाता आमचे बारीक बारीक शेत आसात आमगे व्हडले शेत ते पंजाब हरियाणा तेश कोन आहात तसले व्हडले व्हडले शेतां नात आमगे बारीक आहा 500 स्क्वेअर मिटर 200 स्क्वेअर मिटर आनी बारीक गोर बांदिल्ला कायद्यानी ऑनरेबल CM पासून मुख्यमंत्री जाणा फार्म हावस म्हूण बांदूं जाता पूण फार्म हावस केन्ना व्हडले प्लॉट आहा तेन्ना व्हडले शेत आहा जाल्यार पूण हांव रिक्वेस्ट करता आतां कोणी आमी म्हजे घर स्कीम करतात ते कित्याक हे लोक रावतात थिंगा शेतकार रावतात शेताचेर हांव ते रिक्वेस्ट करता हे लोकांक पासून कित्याक ते शेतकार ते आनी कांय आनी दुसरे गोर ना तांकां ते मातशें पळोवपाचें कित्याक हे कायद्यांनी इट्स ए नॉट टेनंटेड लँड सो दॅट एक्सेप्शन कॅन बी मेड एज अ वन टायम मेजर आय डोंट थिंक देर शूड बी अ प्रॉब्लम मातशें हांव रिक्वेस्ट करता ते करपाक आनी एक लास्ट हांव म्हणूं सोदतां आमकां केन्ना ऑपोजिशन ना कायदे कितें हाडटात तेन्ना वय आमी उलयलां असेंब्लीन सांगलां की आमी लोकां पासून चिंततात म्हूण फॉर्म आशिल्ले ते कायद्यांनी हांव ते आनी चड उलयना म्हूण लोकांक आदार दिवपाक आमी सदां रेडी आसात हांवें एक स्टेटमेंट मुख्यमंत्री आयकलां पळयलां ते सांगलां एजंट उबे रावले म्हूण आतां तुमकां चोरूंक आसतले ते एजंट तुमगे पयशे खावपाक तुमकां दाखोवपाक आदार दितात म्हूण वयल्यान फाटल्यान तुका चोरतले मातशें कॅर घेयात आमी सद्दां आसतले फुकट तुमकां हेल्प करपाक मुख्यमंत्रीन पासून सांगलां की सरकाराचे ऑफिशियल आहात ते ऑफिसर आहात ते येतले तुमकांय हेल्प करपाक म्हण एक सांगता तुमकां येसले काम करपाक कोण पयशे मागता जाल्यार मातशें आमकां कळय नाल्यार ऑफिसरांक कळय आनी आमी सद्दां तुमचे बरोबर आसतले आनी हे लोकांक जाग्यार घालपाचें तुमकांय भिनाकात आनी इतलें म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा